हॅलो गोंयकारां आनी आमगे फ्रेंड्स. आज आमी आमगे आमगे गोंय सगळे रस्त्यार हॉटलान बी मेळटाय म्हणून ही सामोसा आनी बरी फेमस ही सामोसा. तुज्यान सकाळीं ब्रेकफास्ट खावपा जाताय, दनपारां खावपा जाताय, केन्ना खावपा जाताय, चायेक खावपा जाताय. सो सामोसा करुया. सामोसा करपाक व्हडलो अजाप न्हू तें. हालीं आमकां तेल जाय करपाक चड म्हणटा तें मेन. पूण एनीवे सो सामोसा करपाक आमकां मैद्या पीठ जाय वो प्लेन फ्लावर जाय आमकां. आनी आमकां मीठ जाय वो सॉल्ट. आनी आमचे कडेन हिंगा हांवें तेल आनी हांवें बाटर मिक्स करून घायलो आहा. ओके. सो आमकां हो नीट करून आनी उदक घालून हांव नीट करून दवरूंक पडटलो. ओके. सो आमकां तेजे भायर आमकां भाजी करपाक वो तोरकार करपाक आमकां ते बटाट आमकां बॉयल करून पडले. आनी आमकां फोंडमार आमकां पियाव जायो. जिरी आहा म्हजे कडेन, मास्टर्ड सीड्स आहा, जिते सांग आहा, त्या भायर आमचे कडेन हें आलें, जिंजर आनी गार्लीक लसूण, त्या भायर कोरिएंडर लिव्स आहा वो फ्रेश धनिया आमी, त्या भायर आमचे कडेन ओटी पीठ आहा. ओके. सो हें आमी आतां तयार करुया. सो ते गोश्टी फुडें हांव एक्चुली पयलो हें पीठ मोडटा. ओके. तूं मुगे रेसिपी जाय पूण हांवें पीठ मोडलो आहा. सो मेथड तोच. ओके. आनी तेच्या म्हळ्यार बटाटे बॉयल करून दवर. सो आतां हो पीठ आतां लाटिला आनी आमी आतां तेका हितून घालून फ्रिजीन दवरया गोदोर. ओके. हें फॉयल मार आनी फ्रिजीन दवरया. आतां मुगे बटाटे हांवें बॉयल करून काडले आनी आतां आमी मॅश करपाचें. चोय जाता तितून सॉफ्ट आसूं जाय. ओके. मातशें गरम आहाय आतां. सो जाता तितून गरम बॉयल जावपा जाय, तें चड मॅश जावपा जाय, कित्याक आमी मॅश करपा जाय. तुजें बारीकूय चॉप करूं आतां, पूण मॅश केल्यार बरें. सो आतां आमगे बटाटे हांव आतां मॅश करता. हांव आतां ती तोरकार करपाक हांव आतां तेल घालता. हांव आतां मास्टर्ड सीड्स घालता. ते मातशें क्रॅकल जावं दिया. क्रॅक जालें म्हणटकीर जीर घालया. सो हांव तें क्रॅकल जालें. हांव आतां जीर उडयता. हांव आतां पियाव घालता. मातशें जावं दिया. हांव आतां गार्लीक जिंजर घालता. मातशें बारीकूय कर ती आनी जाता तितून चॉप कर. चोय बारीक केलें आनी मातशें जावं दिया. ग्रीन हा चिली घालता. ओके. तुका जाय ते भाशेन घाल तिखसाण. मातशें भाज दिया मसालो. आनी हांव आतां ते मॅश केल्ले बटाटे घालता. तुज्यान तुका मोठे भाशेन बारीकूय तुज्यान बारीक जाता तितून चॉप करूं आतां हें. आनी हांव आतां ओटी पीठ घालता. आनी हेजें मीठ उडय आनी सगळो मिक्स कर. आनी हांव आतां बारीक ही कोरिएंडर म्हणजे धनिया लिव्स घालया. ओके. कोरिएंडर लिव्स आनी बरी मिक्स कर. आनी आमगेली जाली. चड गो दोन नाका. सो तरकारी टेस्ट बी सगळो मीठ बी सगळें सारकें आहा. आनी आतां काड. ओके. मातशें निवोन दवरया. आतां हांव ह्या लाटींत हांवें अशें करून बॉल करून दवरलो आहाय. सो हिंगा तूं जाय ते भाशेन स्टार्ट कर. सो हांव पयलीं लाटी ती. ओके. चपाट अशें करया. दाट करपाची. आतां चोय या चपाट अशें केल्या आनी आतां तेजे दोन वत कर. सारकी दोन वत जावपा जाय. ओके. दुसरें करया. सो ही आहा. तूं कितें करी हातीन घे आनी हो आहा पळय हो हाफ आहा पळय अशें करून हाड. ओके. आनी हिंग हाड. सारको हाड तो थंय भाशेन. आनी हेका सायडीन म्हणटा उदक लाय, कित्याक तें तुका सांगिल्ले भाशेन आमी न्युऱ्यांक उदक लायताय तो तेश करून उदक लायल्यार पुरो. ओके.
आनी मागीर हो आतां तुगेलो हो हॉल जालो, हो आतां तुगेलो हॉल जालो. आनी आतां हॉल्यांत ही आमी आतां ती तोरकार केली ती आतां बरोवपाची. आनी आतां ही भाज घे आनी ह्या हॉल्यां घाल, तुका जाय ते भाशेन घाल. ओके, चड घायनाका. तुज्यान ही प्रॅक्टीस आहा, तुका जाय ते भाशेन करूं जाता. हेज्या रुंदूय करूं जाता आनी हेज्या बारीकूय करूं जाता, म्हणजे कितें म्हणटा ती धाकटेंय करूं जाताय. ओके, तूं जाय ते भाशेन तुवें करूं पडटली. मोठ जाल्यार मोठ कर. सो आतां कितें करी, उदका एक हें लाय तेका हिंग घोळपाक, सगळी वाटीन लाय आनी अशें करून एक ट्विस्ट दी हिंगा आनी हें घोड. हे भाशेन आमी आतां दुसरें करुया. ओके, सो हे भाशेन आमकां ती सामोसा फील करून दवरया. सो आतां आमी उलटे भाशेन हे भाशेन हाड आनी सारकें हे भाशेन दवर. ओके, सो आमी उदक लाया तेका आतां. आनी आतां हॉल भरया. हे भाशेन हॉल भर आनी वयर उदक लाय हेका. आनी हें एक्चुली अशें करून ट्विस्ट कित्याक कोताय, कित्याक तें ओडून येवपाक. ओके, आनी अशें करून ही पुश कर. सो आतां ही मुगेली समोसा हांवें फिलींग करून दवरलें. आनी आतां तेतो म्हळ्यार तुगेलें तेल ऑलरेडी आसूं जाय. ओके, आतां हांव तेलान घालपाक तयार करूया. गरम जालां आनी हांव आतां तुगे तेलान तुका जात ते भाशेन ते घाल. ओके, हांव दोन घातां आनी मागीर जाल म्हणटा आमी काडया. तुमी घायलें ती काटा. दुसऱ्या घाता. ओके, हेंय जाऊ द्या. ओके, आतां हे जाल मुगेलें हांव आतां काडा. ओके, आनी मागीर हें आमी चटणी नाल्ला चटणी करुया. ही पाट डोये करुया आमी, म्हणजे हें घायनासतना कितें म्हणटा तें कोथमीर घायनासतना करुया आमी. आतां आमगेली ही जाली सामोसा आनी हांवें ही चोय दोयेली नाल्लांची चटणी केल्या. सो हांव समजता तुमी हे भाशेन सामोसा कोन्न तुमगे स्नॅक्स जेवण जाल्यार जेवण म्हूण अशें तुमच्यान खावपा जाता. सो हे भाशेन तुमी कोन्न खातली म्हूण हांव समजता. चड आनी चड देव बरें करूं.